करून आमचो ग्राउंडाचो आयलो इशू आणि ते हे जे खंय खंय हिल कटिंग जाता हे इशू आयले आणि हे प्रमुख्यान हे सिरियस इशू आसा. गार्बेज सिडीचो आयलो इशू. गार्बेज सिडीचे हांवें एक्सप्लेन केले. गार्बेज सीड ही गव्हर्मेंट पैशांची लोकांचे गांवांत सगळ्या लोकांच्या टॅक्स पेयरन्सांच्या पैशांच्यानी बांदल्या पूण बांदल्या खंय. जो ग्राउंड आमी भुरग्यां खातीर केला लोकल्सां खातीर केला त्या ग्राउंडाच्या पळय सायडीक आसा जी वॉकिंग ट्रॅक केलो आमी सिनियर सिटीजनांक चलपा खातीर त्या वॉकिंग ट्रॅकार हेंच्यांनी गार्बेज सीड बांदल्या. एवरीबॉडी मिटिंगेक हांवें ऑब्जेक्शन घातलं ही हांगा घालू नाका हांगा भुरगे खेळटा त्यांच्या जिवाक हे हानिकारक जाता तांकां त्रास जातले. तरी ही जी सरपंच आहा पळय पळया पळय हेंकां आमी सांगलेले तांकां मानना की आपणाक जाय तो मनमानी कारभार म्हणटा पळय तो चलयलो. म्हणून आमी चिंतले की आमी ग्राम सभेक येवन हे सगळे इशू आहा पळय हे लोकां पर्यंत पावयतले म्हणून. आयज तेंची बॉडी मिटिंगेक मनमानी चलता कित्याक ते 5 जाण मेजॉरिटी ना आमचे आयकना पूण तेंची आयज मनमानी ही ग्राम सभेक चलोंक ना लोकांनी गांवच्या चलोंक दिवंक ना म्हणून आयज हेंकां ग्राम सभा सोडून पळची पडली. हय हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सुरेंद्र तारी हेका खूब सतयला तेचे बिलाक तेंच्यांनी. हय आणि त्या गांवचो जो कृष्णकांत चोडणकर म्हणटा पळय तेचो शेजारी तो. आणि तो रिक्वेस्ट केली तेणी आमकां की हो हेचो करप्शन जो पंच मेंबर आसा कृष्णकांत तेची असलियत लोकां फुड्यान हाड म्हणून. हांवें म्हटलें दाखय. हांवें दाखय आनी लोकांकूय हांवें सांगलें की दाखयलें लोक म्हणपाले दाखय. तेन्ना आमी जेन्ना दाखोवपाक गेले तेन्ना ती सरपंच उठली आनी हेजेर हात मारलो हेच्या मोबायलार आनी ताका दुखयलो कितें केलें तेणें ते व्हिडिओ तुमचे आसतले ते हांव सारकें क्लियर हांवें पळोवंक पावना कित्याक हांव पळयनासतना कांय ऑब्जेक्ट हें घालिना कोणाचें ते पळया कितें केलां तें तेणी. पूण हांव म्हणटा तुमच्या आंगान जर भंय ना चोरी ना पळोवनी न्ही लोकांक कित्याक तो बंद केलो तुमी. म्हणजे तुमी ह्या करप्शनान कृष्णकांता बरोबर जे बसलेली बॉडी आसा ही आसा हे सिद्ध जाता. जर करप्शनान नासले जाल्यार लोकांक ते फेस करतले आसले आनी अशे लोकांक ग्रामसभा सोडून पळचे नासले. ॲड करता ते सगळे करता ते वचोनी प्लस सोशल मिडियाच्या माध्यमांतून पब्लिसिटी कर जेणे करून एक बरो जर आमकां कोणी मेंटेन करपी आनी आमच्या तातून येवपाक सगळ्यो ती फॅसिलिटीज खेळपाक मेळटा असो एक हें प्रपोजल घाल आनी जी एप्लिकेशनां येता खंयच्या क्लबाची ती सगळी परत बॉडी ग्रामसभा परत घेवची पडल्या उपकारता सगळे गांवच्या लोकांक घेवन कोणाक दिवपाचो आनी कशे कंडिशनान दिवपाचो ते सगळे डिसायड करून तो आमी ग्रामसभेक दिवया सारकें एंटिटी. आमची भुरगीं गावता पळय ती सायड ती बरी ओपन जावपाक जाय. आतां पावस पडटा आतां नाका ग्रावंडा पिड्यार जाता आमी ताका सांगलें बंद करा नो प्रॉब्लम. आनी क्रिकेट पळय जे भुरगे पयलीं गावताले पळय ती चालू जावपाक ती आमी सवालो म्हणजे भुरग्यांक गावताले पूण आतां हो ग्रावंड ते मेंटेन कसो करतलो स्पेशली ही सायड गावता कित्याक तो हो ग्रावंड सोडीत न्हू इतले पयशे घालून हें पावना. आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर ग्रावंडाचो इतलो बरो आहा की म्हाका दिसता आनी खंयचो बंद ना. सो ती युटिलायज जावपाक जाय प्रॉपर युटिलायजेशन ग्रावंडाचें जावपाक जाय. तो ग्राउंड करता आसतना आमी It's a bulk waste generator law. So we are saying tell the locals to pay extra tax. Let's do everyday collection. So actually gawan daily collection naka. We don't need daily collection. In the urban areas we need daily collection, but in the rural areas the bylaws should be implemented, sir. It's simple. Then this garbage problem won't be there. If every building is managing their own waste, there won't be any problems for the village.
आमी कितें करया न्ही एक स्पेशल ग्रामसभा ह्या कामा खातीर आपोवया एक डेमो पळय कित्याक तें लोकांक एक्सप्लेन करता. Sir, if everybody can go to Chokle Meadows, their system is A grade. ह्या डेमो 9 पंच मेंबर प्रेजेंट आसपाक जाय. Visual घातले ते सिस्टम. फाल्यां अशें आवाज करपी आहा अननेसेसरी आमी ताका फोन केलो आनी कितें मिसयूज केलो म्हणून अशें जावंक board, nothing. Army oil that was not supposed to be on the inspection. They inspection because no board, nothing. And Goel Sarko, how he building and they बोर्ड लावपाक लागजाय. board and in the hill inspection also. अरे तो लोकांक तुझे घरात मुसुर्डी वचचे ना मरे. खंय मुसुर्डी आहा. कितलाचेच उलयता आमी. आणि ते सगळे माती सकल येतले. आमी इन्स्पेक्शन फाटले आतां मदीं गेले थंय गेल्ले तुमी. ओन्ली फर्स्ट बांगला. ते जाय ते इन्स्पेक्शन जाय ते केले. वयले जाय जाय. इन्स्पेक्शन घेवन जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवन 254 आधी जाय. सर्वे नंबर खंयचे म्हणटालो जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवन खंयचे इन्स्पेक्शन म्हणटालो दिवसा TCP ना आम्ही वचून येयलो 254 ग्रामसभा आशिल्ली साल्वादोर दे म्हणून आनी स्पेशली जे पळय हिल कटींग जालां हांगा पळटणा ताचेर एक व्हडलो बोवाळ जालो हांगा. पण हांगा अशें जालें की खंयचो तरी मिनिट्स ऑफ द मिटींग जे पळयले ते उपस्थित जाले गार्बेजी लागून थंय आनी क्लोज जाले आनी बोवाळ जालो आनी जो मेन मुद्दो जो आशिल्लो हिल कटिंगाचो तो तसोच उरलो. आनी जेन्ना पळय हो हिल कटिंगाचो इशू काडलो तेन्ना सरपंच आनी बाकीच्यो ज्यो रुलींग बॉडी आसात त्यो हांगच्यान गेल्यो. सो आज लोकांचें म्हणणें आसा की कितें करपाचें हाचे मुखार. सो सरपंच आमचो सेक्रेटरी म्हणटा की कंडक्ट करपाक जाता मिटींग पंच मेंबर जे पळय कोण आसा तांकां घेवन करपाक जाता. पूण ताची शाश्वती कितें हू इज रिस्पॉन्सिबल कित्याक सरपंच जो पळय आसा ही इज द हेड ऑफ दीस पंचायत तो आसपाक जाय आशिल्लो नाजाल्यार कोण डेप्युटी सरपंच आसपाक जाय आशिल्लो. पूण हांगा डेप्युटी सरपंच ना. So this is a big lapse. So I request the government of Goa, especially the Panchayat Minister, to intervene in this because अशें time to time जालें जाल्यार आमी 2-3 फाटी येवन गेले हांगा. Panchayat Minister has to take firm actions on this particular issue कित्याक हांगा सेक्रेटरी आसा हांगा ताका पेमेंट मेळटा टायम टू टायम तेजे कितें ग्रिवन्सीस आसात सरकाराच्यो ते ताणें हांगा काडपाक जाय. ग्रामसभा 3-3 म्हयन्यांनी भरता. आतां समज पूण अशेंच जर चल्लें जाल्यार कशें जातलें लोकांचे इशू कशें सॉल्व जातले. प्रत्येक इशू जो पळय आसा तो प्रत्येक मनशाक इम्पॉर्टन्स आसा त्या खातीर प्रत्येक मनशाक आमी इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय. अशें न्ही की बाबा फक्त हांगा मेंबरच उलयताले. पंचायत मिनिस्टर टू इन्वॉल्व इन स्पेशली साल्वादोर दे म्हणून and take a hard decision on this particular issue. Thank you. What the Panchayat did, because of Gram Sabha department, they cancelled the license, revoked the license. We don't want you to revoke the license. You have to issue a show cause notice that illegally you are cutting a hill. Complaint has come from the villagers. Okay, let them reply to you. लास्ट ग्राम सभेक जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलें तेणी विथ TCP. Yeah. पण TCPच्या म्हज्या रिपोर्टाक रावो जाय न्ही. फॉलोअप करया तेका लेटर करया TCP विथीन 1 वीका भितर जाल्यार 2-3 दिसां भितर आमकां रिपोर्ट सेंड करता. Secretary विचारले can we conduct this Gram Sabha? He says we can. Okay, but somebody has to chair this meeting with your permission. Can we conduct this Gram Sabha? Then you have to propose a chairperson. Correct? Secretary Marshal सांगता एकदा but technical हांव सांगू शकना. You can leave it. Any member has to chair this. I mean, Panchayat member has to chair this meeting with the permission of the public. Vikas Prabhu Desai by we four are misguiding the people. So now we are here with the people. We are questioning about the illegalities and see who has run away. So how म्हणटा जर आमी मिसगायड करता, आमी हायड करता, जाल्यार मागीर ही खंय गेली? ताणें हांचो सपोर्ट घेतलेलो. पयलीं म्हणजे ही BJPक सपोर्ट करता काय काँग्रेसाक सपोर्ट करता हें खबर ना. सो तो कोण आमकां सपोर्ट करपाक बिकॉज हांचे फोटो आसा विथ BJP people and all that. So these people are doing what? So when Vikas Prabhu, as I said, that we are misguiding the people and claim that our MLA is behind this, it is false. This is a fact and we have proved it. So I request Mr. Vikas Prabhu Desai to next time don't interfere into such matters and stay where he is supposed to do. Be a social worker, help people, not to interfere into
politics without knowing the facts and events what have happened. So next time when you're talking, have the facts on your hand. इशू तो दाखयतालो लोकांक अशें उपकारना न्हू. भारत सिकल कन्स्ट्रक्शन प्रोमिस केल्लें आख्खो दोंगर कवर करून जालो 1.5 वर्स जालें इन्स्पेक्शन केलां ही फॉलो अप पासून करिना आनी दुसऱ्याच्या वार्डान भोंवता हो सरपंचाचो वॉर्ड देखून ते ताका ते जाणो आनी ताका विचारतली म्हूण देखून ते पवडे किटला दुसरी सरपंच आसली ती आदली ती किटलीची आख्खे किटला कवर जाला ते आमी विचारतली म्हूण पवडी दोंगर सगळे कवर केल्या किटला कन्स्ट्रक्शन कितली चलता आमकां आन्सर जाय ते आन्सर दिवचे ती जाण आमी विचारतली म्हूण आनी आन्सर दिवचे पडटले म्हूण पवली खबर मिटींग म्हूण डावली. सरपंचाक जेन्ना क्वेशनां केली तेन्ना ती आन्सर दिवच्या बरोबर पळोवन गेली जाल्यार आमी गांवच्या लोकांनी आमचे क्वेशन कोणा कडेन मांडपाचे अशें तर सरपंच पळोवन वचूंक लागले आनी अशें ग्रामसभा तिका तर भंय दिसता आन्सरां दिवपाक कित्याक ते खुर्चेर बसचे न्हू लोकांक फेस आमचे इश्यूज जे इनलिगल कामां चालू आहा थंयसर थंय बरें बसून ती बरें इन्स्पेक्शन करूनय म्हणटा काय ना थंयसर सगळें बरें चल्लां पूण हांगासर आन्सर दिना जाल्यार आमी खंय वचपाचें. मायनींग चालू जालां थंयसर ट्रकाचे ट्रक माती व्हरतात दोंगर कापून आमी इश्यू रेज केल्ले हांगासर कित्याक हांगासर आन्सर दिवपाक जाय ती पळोवन गेली.